आयज जे पब्लीक हियरींग आशिल्लें जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ऑर्गनायज केल्लें पब्लीक हियरींग, सो हांव ते चॅर करतालो. सो डिसिजन म्हळ्यार लोकांनी खुबशे मोर देन 70 जे ग्रामर्स आसा लोकांनी जे आसा आपले मायनिंगे प्रती विचार मांडले. चडशे जाणांक जाय की सस्टेनेबल मायनिंग ही चालू जाल्ली आनी खुबशे जाणांची जी आसा लायव्हलीहूड हाजेर डिपेंड आसा. सो सगळ्यांनी आपले विचार मांडले. त्या पद्दतीन आमी मिनिस्ट्री ड्रॉ करून जे आसा ते आमी योग्य त्या डिपार्टमेंटाक आमी फॉरवर्ड करता. आतां आमी पळयता की जे सपोर्ट करपी आसा तेंची मेजॉरिटी चड आसा, अरावंड 99% आहा. सो सपोज जे रियलिटी जमनीर वचून आमी पळयतात की थंय बी लोकांचो कितें ओपोज आसतलो काय ना तो, जाल्यार ती रियलिटी पळोवन खंय तरी एनवायरमेंट क्लियरन्स जातलें हांगा दिसता आमकां. पळय कशें आसा की जेन्ना खंयच्या गोश्टीचेर क्लियरन्स दिता जेन्ना सगळे विशय जे आसा ते तुका विश्वासान घेवनूच फायनल खंयची परमिशन इश्यू जाता. सो आयज काही लोकांनी आपले विशय मांडला. तूं जशें म्हणटा की ग्रासरूट लेवलार विशय आसूं येता, पूण कशें की आयज सुद्दां अशें म्हाका आयकूंक येयला की प्रत्येक हांगा पार्टिसिपेशन भरपूर जावचें म्हणून ग्रासरूट लेवलार गांवांनी अवेरनेस करून आमी जे आसा आमी म्हणल्यार तेमी जी आसा व्हेहिकलाची सुद्दां ग्रामस्थांक हांगा येवपाची अरेंजमेंट केल्ली. जर अशें आनी बाकीचे काही जर इश्यू जर आमकां येता लोकांचे रिटर्न येता कितें येता ते आमी योग्य संदर्भात ताचे विचारपूस करून त्या डिपार्टमेंटाक आमी कळयतले. आतां लोकांची डिमांड आसा, कितलेशे डिमांड आसा. पयलीं बी खंयचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं या स्कुलाची फेसिलिटी जावं ती तांकां प्रोवायड करा अशें तेंचें म्हणणें आसा. सो हे डिमांड आयकल्ले गेल्ले वयतले तुमचे डिपार्टमेंटातूं तांकांय बी अशें तेंचे खंय तरी तांकां सांगले गेल्ले वयतले. तशें आसा तूं म्हणटा ते तूं म्हणूंक सोदता की ते CSR फंड. सो आयज हांगा जे जमिल्ले खूब सरपंच आसा किंवा ग्रामस्थांचे एक विचार आसा की कंपनी जी आसा फॉमेंटो जी आसा ती हालीं पयलीं तांकां मदत करीत आयिल्ली आसा आनी ताणें आपल्यालो फूल सपोर्ट जो आसा CSR फंडाच्या थ्रू जो आसा आपल्या गांवाक यूज करपाचो, बऱ्यो फेसिलिटी दिवपाक हाज्या पयलीं जे दिताले अशे तांचे विचार आसा. आनी हाजे फुडें ताणें जे आसा फूल स्वींग जो तांचो CSR फंड आसा अशा गांवकरी वाठारांत आसा जे मायनिंग एफेक्टेड एरिया आसा थंय ताणें यूज करचो असो लोकांचो एक लोकांक आपलो विशय मांडला. इवन स टायराचे ट्रक घेयात तेंचे आनी अशे बाकी व्हडले ट्रक घेनाका थंय एक डिमांड आसा. हय, तो तांचो एक डिमांड आसा. तो आमी त्या पद्दतीन आमी नोट डावन करून घेतला. तो आमी योग्य डिपार्टमेंटाक फॉरवर्ड करतले. ताजे नंतर जे आसा ताजेर डिसिजन जाता.